जेजू म्हाका पळयता, मोगान म्हाका पळयता, वेंगेन ताच्या तो घेता, पातकां म्हजीं बक्षिता. जेजू म्हाका पळयता, मोगान म्हाका पळयता, वेंगेन ताच्या तो घेता, पातकां म्हजीं बक्षिता. जेजू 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 जेजू. जिणयेंत कंगाल जाताना, कंथी दुखीन बुडताना, सोम्याक उलो मारताना, कांयच म्हाका उणेना. जिणयेंत कंगाल जाताना, कंथी दुखीन बुडताना, सोम्याक उलो मारताना, सोम्याक उलो मारताना. जेजू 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 जेजू. आमचो जेजू आमच्या मदगात असताना ताका उलो आमी मारलो. जेजू तूं आमचे सांगता आसतना बे आमकां ना. जेजू तूं आमचे सांगता आसतना सगळें तूं आमकां दिताय. तेच बरेपणान तूं आमकां राखताय. तेंच बरेपण खंगाल आमी जाता आसतना, खंती दुखांत बुडटा आसतना, कश्टा वळवळ्यांनी आमी आसतना तूं आमकां चण सोडिनाय. परत तूं आमकां तुजे सांगता आपयताय. त्या देखून आमी भियेना वचम्या. तेदेच पर आमी जायना. कश्ट आयल्यारी, दूख आयल्यारी, पिडा आयल्यारी, नचल्या परिस्थितीन आमी आसल्यारी आमी तुजे तावन पयस वचना. तुवें आमकां दिल्लो तो वर्तो बरवसो सदांच आमी मानून घेता. हांव तुमचे सांगता आसतालो तेच सीस तांच्या तरवार तर गलिल्या सरोवरान 3 या 4 किलोमीटर मुखार वता आसतना तूं तांचे सांगता रावलोय. तांचे सांगता तूं आसलोय आनी तांकां तुवें आदार दिलोय.
बावाट दंडळतना तांच्या मद्याकात तूं रावन म्हणा लागलोय हांव आसा तुमचे सांगाता शांती तुमकां म्हणा लागलोय आणि आज सोम्या आम्ही तुझे सांगाता आसा तुझे सांगाता आसता आसतना तूं आमकां सणसडिनाय कसलें वारें वादळ आयल्यार तुज्या सिसांक तुवें सोडून आनी आमकांय तूं सोडचो नाय सोम्या त्या देखून तूं त्या तारवार चडल्या तेन्ना सगळें बरेंपण तांकां जालें निराश जाल्ले ते परतून धैर्यांत भरले आज तूं आमच्या सांगाता येता आसतना आमचें जिवन जायत्या तरान कश्टांनी सांपडलां दुखीचें जालां परिस्थिती आमची गंभीर तराची म्हणून भोगल्या आनी अशें आसतना जायत्या जाणांनी सारलें जावन आसा खंय आसा आमचो देव खंय आसा तसो प्रभाव खंय आसा आमच्या देवाची दया माया ही सवालां विचारली जाल्यार तूं आमकां सणसडिनाय कित्याक आमच्या हर एकल्याच्या कश्टांनी तूं तुज्या सिसां सांगाता कसो त्या तारवर आसलोय गी तेच प्रमाणे आमच्या सांगाता तूं आसाय म्हणल्यार बावार्थ आमचे थंय जिवो आसा सोम्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो तुमच्या जिवनाच्या कश्टांनी तुमच्या जिवनाच्या वळवळ्यांनी गंभीर परिस्थितींत जेसूची मिसळणी जावं दी ताचे सिसां सांगाता दर्यांत सरोवरांत 3-4 किलोमीटर पयस ते आसले जाल्यार जेजू तांच्या मद्यागात रिगलो तशेंच आमच्या कश्टांनी तो रिगता आमच्या कश्टांनी तो आमकां सांगात दिता हर एका तुज्या जिवनाच्या कश्टांत तुज्या जिवनाच्या हर एका परिस्थितींत तुज्या जिवनांत संपूर्ण तरान तो एक जावं दी आनी जेजू आमच्या लागीं आसतना आमच्या सांगाता आसतना भियोवची गरज ना म्हणटा कित्याक हांव तुजे सांगाता आसतना कित्याक तें बे वेळ काळ तो देवाचो जावन आसा आज जाय जाय फाल्यां जाय जाय ह्या एसगड्या जाय जाय म्हणून आमी तें सांगोंक न्हय कित्याक आमची 1000 वर्सां देवाक एक क्षण जावंक पुरो ह्या आमचे एक क्षण देवाक 1000 वर्सां जावंक पुरो देवाक कळीत आसा त्या देखून आमी संपूर्ण तरान आमची दिश्ट जेजू वयर लावया ताकाच पळोवन आमी रावया मोगाच्या भावा आनी भयणी सगळें तुजें तन मन तुजें काळीज तुजें मन तुजें मत तें जेजूक दी ह्या लॉकडावना वेळार आमी भितर आसतना आमकां आमची स्थिती म्हणटा समजून आदार दिवचो जेजू एकलो मात्र तो एकलो मात्र आमकां सांगात दिवंक शकता ओ जेजू आपुरबायेचो जायतीं असर हांव जपां केल्लो केन्नाच आपल्या बापाचे मिसांव कामात न्हू फाटीं पळयनातलो आपल्या बापाच्या भुरग्यांक सांबाळूंक तो आयतो आसा आमी थोड्यो फावटी आमचे पातयेनी होगडोन घेतल्या कित्याक म्हळ्यार आयच्या आधुनीक संवसारार आमी चिंताव आमीन सगळें करचें आमच्यान कांयच करूंक जायना मोगाच्या भाव आनी भयणी देवाचो आदार नासतना देवाचें बरेंपण नासतना आमी कितें करूंक जाता जायते जाण आमकां बरेंपणांत लाभलां जावंक पुरो जायते बरें कुटुंबां आमकां मेळ्ळ्यात जावंक पुरो आमच्या कुटुंबांनी जायते ग्रेसगाय जायते बरेंपण जालां जावंक पुरो बरें काम आमकां दिल्यां जावंक पुरो हे सगळें जाल्लें तेच देवान देवाच्या निर्मणे प्रमाणे तें जाल्लें जावन आसा त्या देखून आमच्या बऱ्या परिस्थितींत आमच्या बरेपणांत आमच्या घरच्या बऱ्या संदिग्ध वर्त्यापणांत आमी देवाक अर्घां दिवंक जाय आमी हांकारां भरचें न्हय गर्वान भरचें न्हय हांवें केल्लें म्हण कितेंच आमी सांगोन भोंवचें न्हय मोगाचे भाव आनी भयणी सगळें दिलें देवान जावन आसा आनी देवा सांगता आमी आसतना देव आमकां लागीं सरतना आमी सगळें करूंक शकतले हांव आनी जेजू म्हणटा हांव तुजे सांगता आसतना सगळे परिस्थिती हांव म्हज्या हातांत घेतालो सोम्या आयची परिस्थिती तुज्या हातांत घे ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ
ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೇನು. कित्याक तू कसो हांव कितेंच करूंक सकना. तू जावन आसा दाखवाल आनी हांव जावन आसा पांटो. आनी हर एक पांटो दाखवाली सांगात एक जाता आसतना यथेश्ट फळ दिवंक शकता म्हणटाय दोनसो सोम्या. आनी तसलें फळ दिवंक तसलो भावार्थ थीर करूंक तसलें धैर्यांत जियोंक बरो भशेचे किरणां आमच्या ह्या गंभीर परिस्थितींत परत आमी पळोवंक जाय जाल्यार सगळें बरें म्हणो तू आमकां दी. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಸ್ವಾಮಿ ಯೇಸುವೆ. ಬಾ ಯೇಸುವೆ, ಯೇಸಪ್ಪ ಬಾ, ನನ್ನನ್ನು ಹರಸು, ನನ್ನ ಕಷ್ಟಗಳನ್ನು ನೋಡು. See my life, Jesus. Let your hand work miracles in my life. Let all the difficulties, let everything that is happening in my life, let your tender love take over my life completely. आता आम्ही गाऊया त्यांचं गीत. जेजू तू म्हजे सांगता आसतना, म्हज्या लागीं आसतना कितेंच उणें म्हाका ना. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. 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 Alleluia, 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 Alleluia. ज्या कष्टांच्या वेळार आमच्या काळोखाच्या त्या मोडांत जेजू म्हणटा हांव जावन आसा उजवाड. तुज्या त्या कश्टांच्या वेळार हांव जावन आसा तुजो आदार म्हणटा आनी आमकां सांगात तो दिता. ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು, ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು. ಕತ್ತಲೆಯ ಸಮಯದಿ ಬೆಳಕಾಗಿರು, ಮರಣದ ಸಮಯದಿ ಜೀವವಾಗಿರು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. पयसुम्या तुजे वड्या म्हाका जियोंक साध्य ना. ಹತ್ತಿರವಿರು लागींच राव ಓ सुम्या म्हज्या. ಯೇಸುವೆ, ನಾನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. ನನ್ನ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ, ನಾನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನು. आमची दुःखां तूं पुसून काडताय सोम्या. आमची दुःखां तूं केन्नाच तें रावंक सोडिनाय. हर एक दूख तूं संपोवन तरानो तुज्या हातांनी तूं पुसून काडटा आसतना तुका आमचो कितलो मोग आसा म्हणून कळीत जाल्लो जावन आसा. आनी जायत्या जाणांची दुःखां तुवें पुसून काडिल्लीं जावन आसा. त्याच वर्त्या अंजलात आमी पळयता लुकाचो अंजल 7 अध्याय 13व्या वळेंत नाईम विधव रडून आसली, तिची दुःखां कळून आसली. आनी ह्या वेळा तो संपोवन तरान जेजू तुजें बरेंपण त्या नाईम विधवेक दाखयता आनी विचारताय बाये कित्याक रडताय. आनी त्या वेळा ती म्हणटा म्हजो एकलोच पूत मरण पावला. आनी ह्या वेळा तो तिका सांगूंक लागला रडा नाका बाये, रडा नाका. तुका तिचे वयर वरती खणवळाय बगली, दाळाय बगली. आनी त्याच वर्त्या म्हणा तो म्हणा लागला रडा नाका. आनी वचोन त्या पुताक ओनरच्या त्या तांबाक तुवें हात लायलोय आनी म्हणा लागलोय तरणाट्या उठ
आणि त्याच वेळा तो तरणाटो उठून उबो जालो आणि त्याच्या आवयक त्याच्या सांगात तुवें दिल्लें जावन आसा आणि खंडीत जावन आज आमची दुकां तो पुसताय कसली दुकां ती जावं दी कसलय ते खाळोक तो जावं दी कसलय मोडाची ते व्हरते खाळोक आमच्या थंय बरला जाल्यार तो संपूर्ण तरां काडून उडयताय आणि आमच्या दुकानी तो वांटेली जाताय ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು ಸಾಯುವ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು ಕಣ್ಣೀರಿನ ಸಮಯದಿ ತಾಯಿಯಾಗಿರು ಸಾಯುವ ಸಮಯದಿ ತಂದೆಯಾಗಿರು ನಾ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ ನಾ ನಿನ್ನ ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನೋ ನಾ ಹತ್ತಿರವಿರು ಓ ಯೇಸುವೆ ನಾ ನಿನ್ನನ್ನು ಬಿಟ್ಟು ಬಾಳಲಾರೆನೋ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ Alleluia, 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 Alleluia. हरका तुका सुमेजेजो क्लाप तुका सुमेजेजो वंदा तुका सुमेजेजो ह्या वरत्या गंभीर परिस्थितीत सहित तू आमकां आधार जावन आसाय आणि तुझ्या तसलो आधार आमी ह्या संवसारांत दुसरो कोणात घेवंक साध्य ना सम्या हर एकल्याच्या जिवनाकी जाय जाल्यार बरेंपण तो दिवंक शकताय सम्या आणि ह्या घडये आमचे त्यातले सक्कडी उणेपण काडून आमी तुजे लागीं विनंती करून मागता सम्या म्हजें उणेपण सांग पुरो म्हजें सुखी म्हजी पातकां देवान म्हाका सण सोडला म्हणून तडपडी हांवें चिंतलां जावंक पुरो सम्या आणि ह्या वेळा तुजे लागीं हांव विनंती करूंक मागता सम्या हे सक्कडी म्हजी चिंतना संपूर्ण तरान काडून उडय सम्या त्या देखून जेजू आमकां हर एकल्याक सांगता हांवें तुका सोडूंक ना म्हजो हात बळवंत हातेर जावन आसा आणि त्याच म्हज्या काळांत तुका संपूर्ण तरान हांव नव्यान रोपीत करतलो म्हणटा तो समय आणि म्हाका तुवें सोडून आयज सम्या आमच्या हर एकल्या भुरग्याक तुवें सण सोडूंक नाय तुजो हात जावन आसा बळवंत हातेर आणि तुज्या हातेरांत संपूर्ण तरान तूं आमकां नव्यान रोपीत करतलो म्हणलो वर्त भावार्थ आमचे थंय आसा सम्या त्या देखून आयचो दीस आमी तुका समर्पीत आसतना ह्या आराधना वेळार तूं आमच्या मुखार प्रसन्न जावन आमच्या मुखार तूं हजर आसाय सम्या ह्या सुवण्या मारिपात तूं हजर आसलो आमच्या हर एका भुरग्याच्या घरांनी तूं रिकतलोय सम्या हर एका भुरग्याच्या लॉकडावन आसल्या त्या घरांनी ताच्या कुटुंबामध्ये तूं आसतलोय सम्या आणि ताका जाय जालो आदार तूं दितलोय सम्या तांची पातकां ती रडटा आसतना तांच्या सुखीक जाय जाल्यार मोक्षण ती मागता आसतना आमचो हंकार आमचो गर्व आमचे हट आणि आमचे वडपण आमी सोडनो आमी तुजी भुरगीं आमी संपूर्ण तरान निराप्रती जावन तुजे लागीं येवंक तयार आसा म्हणून आमची पातकां आमी वळखून घेता आसतना आमचे काळीज आमी उक्त्या करता आसतना तूं आमकां संपूर्ण तरान वेंगीत वेंगतलोय सम्या आणि आमकां पटलून धर सम्या ह्या सगळ्या भुरग्यांक खंयच्या खंयच्या घरांत ती आसात की सगळ्या राष्ट्रांच्या आमच्या भुरग्यांक तांचे दूख तूं पळयता आसाय कित्याक तुज्या त्या परगट जिणेंत जायत्या जाणांची दूख तुवें उणी केल्ली आसाय आणि तसले उणी केल्ली दूख आमच्या हर एका भुरग्यांची कोरोना व्हायरस जावन आयली ती दूख ती पिडा संपूर्ण तरान भोगूंक मातनी आसता ती काडून उडोवंक तुका सांगता सम्या त्या देखूनच तुझे ते अमलीक रगत आमचे थंय देवय सम्या हर एका पिडेंत वळवळच्या त्या पिडेस्त थंय देवय सम्या तुझे अमलीक रक्ताक सरी जाल्ले व्हायरस खंयचेय ना सम्या त्या देखून आमच्या बापा साहेबान आमकां सांगलें जावन आसा तूं जेच्या अमलीक रक्तांत भिजोवन आसतना खंयचेय व्हायरस तुजे थंय भितर घेवंक जावचें ना एका दोळा आमचे थंय तसलो भावार्थ ना तर तो भावार्थ उपजय सम्या आणि आमकां तुज्या गोपान घे आमी तुजी भुरगीं सम्या तुजे लागीं 8 दीस मागता सम्या सगळ्या भुरग्यांची पातकां ह्या वेळा एक याचाक जावन तुज्या मुखार हाडटा सम्या जायत्या जाणांक कितले कश्ट आसात जायत्या जाणां तांचे कश्ट उसारतात सम्या ते कश्टी तुज्या मुखार हाडण्यात सम्या
जायत्या जाणांची भलायकी बरी ना सम्या जायत्या जाणांचे मोतीचे स्थिती मेता बरी नात भायल्या गावात आसच्या पयस आसच्या तांकां कसली तांची स्थिती परिस्थिती कितें म्हण तांकां कळीत ना सम्या त्या देखून जायती जाणां आमचे कडेन अर्थस मागतात आमचे खातीर मागा आमचे खातीर विनंती करा आणि तांची सगळ्यांची प्रार्थना तुजे मुखार हाडण्यात सम्या ह्या वेळा तूं तांच्या संगतार राव तुवें आमकां सांगलें आसा तूं आमच्या संगत आसतना तो आमकां कितेंच उणें ना आमच्या हर एका दुखान तूं आसतलोय आमच्या कश्टान तूं आसतलोय म्हळ्यार आमच्या हर एका कश्टान तूं आसता आसतना आमच्या पिडेन ती तूं आमकां सांगात दितालोय आनी असलो सांगात तूं आमकां गंडीत जावन दिताले आमच्या भुरग्यांक दिताले म्हळ्यार भावार्थान तुजे लागीं मागता सम्या कसली चूक आसा तर सम्या आमची विंचवण जाल्या थोडी स्वार्थी आमी एरोगंट जाल्या आनी देदेस्पर जावन आमी आमच्या मनशापण होगडून घेतलें जावन आसा आमी थोडी विंचवण केल्या तुजे दोन पयस वचोंक आमीच ओटली आमचे तूं ओडपण म्हण आमी घसयलां जावंक पुरो सम्या आतां आमी विंचवण करता तुज्या काकुतीच्या पांया लागीं येवंक आमची विंचवण जावन आसा सम्या तेच प्रद्वार स्त्री बरी ती म्हणा लागली कोणेय म्हाका गुन्यांवकार करूना आनी तुवें आमकां गुन्यांवकार करचो नाय म्हण आमी आमच्या पातकांत त्रावन हांव सम्या सांबाळ म्हणटा देवाची कृपा यथेश्ट मापान ताणें तुजेर देवेल्या म्हणून तुवें पातकांत त्रावंक जायना तुवें देवाक लागीं जरी जाय मुगाच्या भावन आनी भयणीन मोगाळ भुरग्यानो आज आमी हर एकल्यानी ह्या परिस्थितींत देवाक लागीं जर जाय देवाक लागीं जरता आसतना देव तो आमकां बरें करता जो हांव सवांजेलो 11 अध्याय 30 आनी 2-3 आनी 6 वळींत आमकां पळोवंक मेळटा जेजू लाजराच्या घरा वता आसतना मार्था म्हणा लागली तूं आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरण पावतो नासलो आनी की तुजो व्हरतो आदार आमचे थंय आसतना तो मरण पावलो जाल्यार जिवांत आसतलो म्हणलो परवसो म्हाका आसा परत जेजू तांच्या घरा वता आसतना मरी धांवन येवन जेच्या पांयांक पडोवन म्हणा लागली सोम्या तूं आसलोय जाल्यार आमचो भाव मरण पावतो नासलो आनी खंडीत जावन तो आसाय सोम्या आमच्या मदगात ह्या कश्टांच्या परिस्थितींत ह्या पिडेच्या परिस्थितींत ह्या वळवळेच्या परिस्थितींत तूं आमकां आदार दिवन आसाय ह्या घडये सगळी म्हजी सूख सगळ्या आमच्या भुरग्यांची सूख सगळ्या आमच्या भुरग्यांचे हट सगळ्या भुरग्यांचे द्वेष तेच लागामनातलें तें जिवन जेजू तुका आमी समर्पीत करता गम्मत पार्टी जायते नाका जाल्ले संभ्रम आमी मांडून हाडल्यात म्हज्यात भावाचे कश्ट म्हज्यात भयणीचे कश्ट हांव पळोवंक विसरला जावंक पुरो पूण सम्या फाटीं हांव येता सगळे म्हज्या भुरग्यांच्या तर्फेन हांव तुजे लागीं भोगसाणें मागता सम्या सूख मागता सम्या आमी कितले पयस जाल्यार तुज्या पांया तळा येता आसतना आमकां तिरस्कार तूं करिनाय तो भोवाट आमचे थंय आसा तो परवसो आमकां तुवें दिलाय पातकां दी आमची जावंक पुरो अनैतीकपणाची खावगी संस्कृतेची जावंक पुरो पडकीरपणाची जावंक पुरो जायते जीव आमी लगड घडल्यात जावंक पुरो हेरांच्या जिवनांत मावल्या आमी पळयनासतना हेरांक आमी चिल्लारकन काण उडयला जावंक पुरो खोटोवन उडयल्ल्या बरें आमी तांकां तांच्या जिवनांत जायतें दूख दिलां जावंक पुरो सम्या परत आमी तुजे लागीं विनंती करता आनी आमच्या पातकाचे दूख दन आमी मागता सम्या आमकां सण सोडी नाका जेजू तूं आमकां आयकताय आमच्या आदलें चिंतून आमकां लजेवंक घालिनाका जेजू तुवें सांगलें जावन आसा कोण सगळे म्हज्या काळजा लागीं येतात तांकां हांव म्हज्या काळजान घेतालो तुजे हात उक्ते करून आमकां वेंग सम्या ह्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांक तुज्या लागीं घे सम्या संपदारा मात्या शोवांजल 15 अध्याय 30 आनी 2 वळींत जेजू बुकेल्ल्या खातीर उस्केता ह्या म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांची म्हाका बिरमत दिसता म्हणटा तो आनी तांच्या खातीर जायतें बरेंपण तो करता तांकां बरें जेवण तो दिता बरें जेवण दिवचें म्हळ्यार आमचो संपदारान जेजून मोग करचो आनी असलो मोग तो आमचो करता आज जायते जाणां आमकां जेवणाक कांय उणें ताणें करूं ना थोड्यांक उणें पडलां जाल्यार नानांत तरान नानांत वाट्यांनी ते भरती करण तो दिवनूच आसा सम्या त्या प्रमाणेच तुजे कडेन विचारल्यांक तुवें केदाळाय ना म्हणलें ना मातेव सवांजल 20 अध्याय 30 आनी 4 वळींत 2 जाण कोरडे म्हणा लागले जेजू दाविदाच्या पुता आमची काकूत कर आमची बिरमत पाव आनी तुवें ताका विचारलें त्याच वेळा
हांवें तुमकां कितें करीत जाय आमकां जाय जाली दिश्ट दी आनी दोगांय जाणांक तुवें दिश्ट दिली मोगाळ जेजू कोणेय कितेंय म्हळ्यार ती आमकां परवाना आमकां आसा एकलोच तूं तुजो आदार आमकां आसा तुजे संगत आमी आसतना आमकां सगळें तूं दिताय मार्काचो वांजेल अध्याय 1:14 वळींत जेजू पिडेस्तांक गूण करता आनी गरजेवंतांक पावता जायती गरज तांकां आसली आनी जाल्यार सगळ्या घरच्यांक तो पावलो आनी तांकां बरें ताणें केलें मार्काचो वांजेल ह्या वर्त्या वांजेलांत आमकां पळोवंक मेळटा मोगाच्या भावांनी भयणी ग्रेस्त मनशाक कितें जालें आनी जेजून ताचे वयर कसली मोगाची आनी दाळाची दिश्ट लायली मार्काचो वांजेल 6 अध्याय 30 आनी 4 वळेर खाको दाखयली देवाच्या उतराक केल्ल्या खातीर आज आमी जायतीं जाणां त्या सजेच्या खणाक आशेताव जेच्या उतराक ताण येताव आनी तेंचो उतर आमकां आज मेळना जाला प्रत्यक्ष दरान तुज्या मुखार भागीदार जावंक आमकां ना जाला सम्या आनी असल्या परिस्थितींत आमी तुज्या लागीं मागता सम्या सगळें आमचें उणेपण काडूंक आमचे थंय आसली कर्गां पयस करूंक जाता तितले बेगीन सम्या त्या कर्गांतले आमकां निवार लुकाचो वांजेल 19 अध्याय 40:1 आनी 40:2 वळ ह्या वळींत आमी पळयलें जाल्यार जेजू जेरुसलेमा शारा खातीर रडटा आनी जेजू म्हणटा समाधानाक वन पायता ती वाट आजपणी तूं जाणा जाल्लें जाल्यार पूण आतां ती तुज्या दोळ्यांत हांव लिपोवन आसा जेरुसलेमाच्या नासा विशयांत जेजू आपल्या क्रेच्या घडयेंत तो रडटा जेजू आमकां कळीत आसा आज हर एकल्या भुरग्याच्या जिवना लागीं तूं रावोन रडोन आसाय हर एका कुटुंबांत तूं हजर आसाय केन्ना तांणी तांचें सूख समजून सुखीक जाय जाल्यार बोगसाणें मागोन फाटीं येता आसतना जायते लोक आज तांची आदली जिणी सोडून नव्या जिवनाक फाटीं आयल्यांत आनी कितू तांकां हाडन तसाय सम्या खंडीत जावन तूं आमकां सण सोडिनाय आनी असल्या परिस्थितींत आमी तुजे लागीं मागचें इतलेंच सगळ्या आमच्या भुरग्यांक सम्या तुज्या दयाळ्याच्या दिश्टेंत बर कणवळ्याची जर तांचे थंय देवों दी खाकुतीचो सागर तूं आमकां केन्नाय सोडिनाय तुजे लागीं आयिल्ल्यांक तुवें ना म्हणलें ना आनी मार्काचो वांजेल मोगाच्या भावांनी भयणी एक घडी बरो आमी आयकोवच्या खातीर आयते जावया आमकां जेजू मुखार आमी समर्पीत करया आमकां समर्पीत करता आसतना जेजू आमकां सण सोडिना आमच्या काळजांत ये सोम्या तूं आमकां राखसो वंदार जावन आसाय तूं संपूर्ण तरान आमकां राखताय सोम्या आनी असल्या मावळ्याची उतरां तूं आमकां दिताय की कश्ट तेल्यानो आनी वाजोन वयतल्यानो म्हजे सरसी येयात म्हजें काळीज मोवळायचें तूं आमकां सांगताय शांत हृदयानो दीन हृदयानो नानागितेने Jesus, meek and humble of heart, make my heart like yours. सगळी आमची काळजां तुज्या काळजा सारखे जावं दी आमच्या काळजांनी असली तरुणाई संपूर्ण कश्टलन पडो दी आमचे थंय असलो तो वेपार वो आमचे थंय तुजे तान पयसाची ती चिंतना हेरांचे गाणे करिनासतना हेरांची परवा करिनासतना हांवच ग्रेस्त हांवच जायते सकत आसलो म्हज्या मुखार उरले सकडी कांयच ते म्हणलें तसलें स्वार्थी चिंता आसा तर ते कसलन पडोन सम्या मनशापण आमी जियोंक मनशा रुपये आयिल्लो तूं आमकां आदार दी आनी ह्या घडी बा येसुवे बा ನನ್ನ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ಬಾ ಯೇಸುವೆ ನೀನು ಕಾಯುವ ಕೃಪ ನನ್ನನ್ನು ಬಿಡದೆ ನನ್ನನ್ನು ಸಂಪೂರ್ಣವಾಗಿ ತಂದೆಯಾಗಿ ತಾಯಿಯಾಗಿ एक आवय जावनो एक बापूय जावनो आपूण बायसो म्हजो जेजू तूं आमकां सगळ्यांक घे पटलून घे तुज्या वेंगेन घे तूं जावन आसा एक गवळी व्हरतो गवळी तूं आमकां चडसो गवळी न्ही
एक बकरो सांडून गेला त्याच्या फाटल्यान धांवलो तूं. आज तुजी परजा कश्टतना तूं आमकां सोडचो नाय, तूं आमकां सांडचो नाय सोम्या. त्या खातीर सगळ्या तुज्या परजे वयर तुजी वर्ती दाळाची दिश्ट घाल. बा येसवली बा, आमी सगळ्यांक जेजू आपोवणे दिता. म्हजे लागीं येयात आनी त्या सजेच्या वर्त काळजाक तुमचें समर्पण करात. जायते जाण आजुनी आमी आमच्या संवसारांत आसा तर फाटीं परतात. म्हज्या मोगाच्या भाव आनी भयणी, तुमचें काळीज जेजू सांगात एक जावं दी आनी जेच्या मोगांत बरोवन दी. आनी संपदारान आमी ह्या गिताद्वारे जेजू आमकांच तुका दिता हांव, आमचे कश्ट तुका दिता हांव, आमचे वळवळे तुका दिता हांव. आमचे वयर दया दाखय, आमचे वयर मोळाय दाखय. तुजो मोग आमच्या काळजांनी बर आनी चड मापान आमी तुका लागीं सरूंक आमकां आदार दी. ಬಾ ಯೇಸುವಲ್ಲಿ ಬಾ, ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ ಯೇಸುವಿಗೆ ತಾ, ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ಕುರುಬನವಾ. ಬಾ जेजू लागीं ಯೇಸುವಲ್ಲಿ ಬಾ, तुझे काळीज हाडता जेजू लागीं. ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ ಯೇಸುವಿಗೆ ತಾ, तुका राखसो गवळी तो जावन आसा. ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ಕುರುಬನವಾ. ಬಾ ಯೇಸುವಲ್ಲಿ ಬಾ, सगळे आता जेजू लागीं येयात. ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ तुझे काळजा उक्ती दवरात त्या जेजू खातीर. ನಿನ್ನ त्याच गवळ्याच्या त्या गोपांत एकसायात. ಹುಟ್ಟಿದಾಗ ಏನು ಹೊತ್ತು ತಂದೆ, ಸತ್ತಾಗೇನು ಕೊಂಡು ಹೋಗುವೆ ನೀನು. ಸ್ವಲ್ಪ ತನ कितें सडून मरतना कितें ಹುಟ್ಟಿದಾಗ ಏನು ಹೊತ್ತು ತಂದೆ, मरतना आमी कितें ना ಸತ್ತಾಗೇನು फकत ಕೊಂಡು ಹೋಗುವೆ ನೀನು. ಎಲ್ಲಿಂದ ನೀ ಬಂದೆ ಈ ಜಗಕ್ಕೆ, ಎಲ್ಲಿಗೆ ಹೋಗಬೇಕು ನಿನಗೆ ಗೊತ್ತೇ. ಎಲ್ಲಿಂದ ನೀ ಬಂದೆ ಈ देवाच्या पोळे ते ಜಗಕ್ಕೆ, जावन आसले. ಎಲ್ಲಿಗೆ ಹೋಗಬೇಕು हाका ನಿನಗೆ कळीत आसा आमी खंय वचो जाय म्हणून. ಬಾ आपयता सोमी परत तुका. ಯೇಸುವಲ್ಲಿ ಬಾ, ही घडी घे त्याच्या गोपांत एक जावंक. ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ ಯೇಸುವಿಗೆ ತಾ, जेजूच्या काळजांत रीग. ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ त्याच्या त्या वरत्या पळवंत आतां पंदा ये. ಬಾ परत आपयता जेजू तुका. ಯೇಸುವಲ್ಲಿ ಬಾ, धैर्यात त्याच्या लागीं ये म्हणटा. ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ लज नाका, तिरस्कार पावन नाका. ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ सगळे तुझे चण खालत्यापणात ये म्हणटा तो सोमी तुका. जायते पटी मोग म्हणा आमी सलवून गेल्या जावंक पुरो. जायते पटी पटकेरपणांत आमी पडल्या वो जावंक पुरो. कोणा वयर पात्यणी दवरल्या ते सगळी पटी जावन गेला जावंक पुरो. पूण आमकां जीव दिवचो एकलोच आसा तोच जेजू. आमी ताचे धांवन कितले पयस वचोन ताच्या वर्त्या मोगांत आमी सुकारी मारल्या तरी तो आमकां सोडिना. आनी परत तो म्हणटा, ಪ್ರೇಮಕ್ಕಾಗಿ ಅಲೆದು ಸೋತೆ ಆದರೆ ನನ್ನಲ್ಲಿಗೆ ನೀನು ಬಾ. ಪ್ರೇಮಕ್ಕಾಗಿ ಅಲೆದು ಸೋತೆ ನೀನು, ನಂಬಿದವರ ಪ್ರೇಮವೆಲ್ಲ ಸುಳ್ಳು. ಪ್ರೇಮಕ್ಕಾಗಿ ಅಲೆದು ಸೋತೆ ನೀನು, ನಂಬಿದವರ ಪ್ರೇಮವೆಲ್ಲ ಸುಳ್ಳು.
जीवनपण तुका दिवंक येता ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ಪ್ರೇಮ ಉಂಟು ನೋಡು त्याच त्या ಶಿಲುಬೆ ಮರಣ उत्साहानं तो तिका ಸತ್ಯ दिता ಪ್ರೇಮ मोग ಕಾಡು ನೋಡು ಶಿಲುಬೆ ಮರಣ ಸತ್ಯ ಪ್ರೇಮ ಕಾಡು ಬಾ ಯೇಸುವಲ್ಲಿ ಬಾ ये मगाच्या भुरग्या म्हज्या लागीं ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ जेजूच्या त्या काळजा लागीं ये काळजा लागीं ये ನಿನ್ನ ಕಾಯುವ ಕುರುಬನ तस तुका आसरो आधार जावन आसा आनी आसऱ्या लागीं आदारा लागीं तूं ये आनी संपूर्ण तरान जेजू लागीं एक सा तुजो अहंकार चड कितें तुका ते दिवंक शकतले जायत्या जाणांनी चिंतले जावन आसा आमी हांव नासतना संवसार चलचो ना हांव नासतना कांयच जावचें ना म्हजें ऑफिस म्हजें काम आनी म्हजें कार म्हजें तें व्हॅन आनी म्हजें तें बायक म्हजें तें स्कूटर आनी म्हजें हे जागो आनी हे म्हजो वांटो हे म्हजें भांगर हे म्हजें वज्र हे म्हजें नाका जाल्यार सगळें आसलें ह्या संवसाराची लौकीक सकत म्हणून तूं चिंतले पूण आमकां सोमे म्हणटा ते कांयच तो व्हरचो नाय जायते जाण ह्या संवसारांत आमच्या पयले मरण पावले म्हणा लागले आमी सगळे आपणयला पूण आमी मरतना आमचे हात उक्ते दवर मरतले हांव कित्याक आमी मरतना कितेंच व्हेल्लें ना आज व्हरतो म्हूण चिंतलो ताणें कालतो जायचे पडला हांवच व्हडलो हांवच दोड्डांडा म्हूण चिंतलो आज ताणें ल्हानसो जायचे पडला कित्याक देवा मुखार कोणूचो व्हडलो आनी ल्हान म्हूण ना खालतेपणांत आमी जियेत आसतना आमचो अहंकार सोडटा आसतना आमकां जाय जाल्लें स्थान तो दितालो ह्या संवसाराचें खन मान कांयच फायद्याचें न्ही मोगाचें न्हू त्या देखून जेजू आमकां सांगता तुजो अहंकार साको निನ್ನ अहंकार साको आरू आनी मಣ್ಣು ಕೊನೆಗೆ ನೋಡು आनी असले तुजे जिवनांत सगळें सणसण मनशाक सैम तो हकडून घेवन कित्याक जिवन आसाय त्या देखून जेजू परत आपयता आपल्या काकोतेक तो म्हणटा सोड सोड तुजो गर्व सोड तुजें स्वार्थ सोड सोड तुजें तें अहंकाराचें उतरां आनी सगळें सोड सोड तूं मरतना हांव आसतलो तुजे सांगता आनी तूं वाचनाय तुका आदार दिवंक हांव आसतलो तुजें येणे तुजें पडणे आनी तुजें मरण सगळें त्या म्हज्या जिविताक लागू जावं दी म्हणटा आनी आमचे जिवनांत ताचे सांगता दिव्या आमचो अहंकार सोडया ನಾನು ಎಂಬ ಅಹಂಕಾರ ಸಾಕು ಆರುವಾಡಿ ಮಣ್ಣು ಕೊನೆಗೆ ನೋಡು ನಾನು ಎಂಬ ಅಹಂಕಾರ ಸಾಕು ಆರುವಾಡಿ ಮಣ್ಣು ಕೊನೆಗೆ ನೋಡು ಸ್ಥಾನಮಾನ ಸ್ಥಿರವಲ್ಲ ನೋಡು ದೀನರಲ್ಲಿ ಯೇಸುವನ್ನು ಕಾಣು ಸ್ಥಾನಮಾನ ಸ್ಥಿರವಲ್ಲ ನೋಡು ದೀನರಲ್ಲಿ ಯೇಸುವನ್ನು ಕಾಣು ಬಾ ये म्हज्या पुता ये म्हज्या तुवे ये म्हज्या लागीं म्हणटा सोमे तुका आपयता परत ನಿನ್ನ ಹೃದಯವ दाळाची ಯೇಸುವಿಗೆ कणवळाची काकुतीची दिश्ट दी ಕಾಯುವ हांव ಕುರುಬನ तुजो कवळी जावन तुका आपयता एक बापय जावन एक आवय जावन आपयता म्हज्या सांगता ये म्हणटा तो ಯೇಸುವಲ್ಲಿ ये परत म्हज्या मगाच्या भुरग्या ये धांवोन धांवोन ये ನಿನ್ನ तुझे ಹೃದಯವ सगळे वटपण सणसड हंकार सणसड दर्प सणसड कसले तुझे ते पातकी जिणे आसल्यार सणसड ह्या संवसाराचे स्वार्थपण लौकीक आशा सणसड आणि त्या लौकिकांत आपल्याशी आशा दोळ्यांची पुसलोनी आणि ती दौलत खंयच्या गरजे घेवची न्हय आणि हे आसा तर तुवें कितेंच करूंक जायना म्हणटात स्वामी आणि तसो आमकां आपयता त्यात जेजू सांगता एक जावंक आणि तेंच बरेपण आमच्या जिवनांत सदांच जियोंक आमकां आपयता आसतना जेजू त्याच क्रिस्त मनशाक म्हणटा तुवें म्हजें सांगता एक जायचे तर ह्या तुजे सगळे सश्टेचे सशनाचे जिवीत तुवें जिये जाय तर तुजें आसलें सगळें एक आनी म्हज्या लागीं एक जा म्हूण तो सांगता
आणि ह्या वेळा संपूर्ण आमचो देव आमच्या कश्टांत वांटेली जाता, आमचो देव आमच्या दुखांत वांटेली जाता, आमचो देव आमकां सांगात दिता. निराश जाल्ल्यांक आमकां संपूर्ण तरान आयसोलेशनांत आसच्या आमकां त्याच कोरोना पिडेच्या त्या दुखांत आज वळवळून आसच्या आमकां जायते जाणांचे आमचे कुटुंबाचे मरण पावल्यांत तांकां जाय जाल्यार बुजवण दिवंक समे म्हणटा हांव आसा, हांव आसतना भियेनाकात. आणि त्याच सिसा सांगत आसलो जेजू, त्याच आपल्या सिसांक सांगात घेतलो जेजू आज आमकां सर्वांक ताच्या सांगात घेता. आणि त्या जेजू सांगाता आसतना आमी भिवचे नाका, कित्याक ओ जेजू आमच्या सांगात रडुलो जावन आसा, ओ जेजू आमची ताकीद घेतलो जावन आसा, हो जेजू आमचे ख्यार केलो जावन आसा. आणि वत जेजू आपल्या काकुतीन आमकां वेंगलो जावन आसा. आणि ह्या जेजूचे वर्तेपण आमी आपणयत आसतना जेजू आज सगळ्या संवसाराच्या विविध राष्ट्रांनी आजच्या भुरग्यां वयर तुजें आमलेक रगत देवय म्हूण आमी मागया. तुजें आमलेक रगत त्या हर एका भुरग्याच्या शिराशिरांनी देव दी सम्या. तांच्या त्या कुडींत तांच्या त्या जिवांत असले ते व्हायरस काडूंक तुका सांगता. तांचे थंय दी तें बळ, तांचे थंय दी तें इम्युनिटी, तांचे थंय बर तुज्यांच रक्ताचे ते हर एक थेंबे तांच्या कुडींत तांच्या विश्वांत रिगो दी. हर एकली तुज्या मोगांत जियोंक आयती जावं दी. आणि ह्या वेळा जेजू सगळ्या ह्या तुज्या भुरग्यांक तुजे समोर आमी दवरता. आणि जायत्या जाणांनी आमचे कडेन मागलें जावन आसा, जायते जाण हेणे तेणे सिकल्ले जावन आसात. कितें जाता कितें आसा परिस्थिती आमकां कांयच कळीत ना मोगाच्या बापा, तुका कळीत आसा हें सगळें. आणि तूं सगळें तुज्या ताब्यांत घेतालोय आणि तूं आमकां एक नवी रचना रचून दितालोय. ए न्यू हेवन ऑन दीस अर्थ तूं खंडीत जावन हाडतालोय, कित्याक तुजे विणे कितेंच आमकां मेळचें ना. प्रकटन ग्रंथांत सांगलें जावन आसा दर्यो तुवें दाखयलो जावन आसा. आणि त्या दर्याचो देसवाट जाता म्हणटा आसतना कसले ती देसवाट सगळे आयले आमचे कश्ट ते देसवाडताले आणि नवें जिवन तूं आमकां दितालोय. सम्या तुजे लागीं मागता आमची प्रार्थना आमच्या सगळ्या भुरग्यांक तुज्या मोगांत बर, आमच्या सगळ्या भुरग्यांचे दूख हळू कर, आमच्या भुरग्यांक तांचे कश्ट सोसूंक आदार दी. आणि जाता जाल्यार सम्या ती काल्स तांचे तावन तूं निवराय. तुवें विसरलें इतलेंच तुज्या बापा लागीं, म्हजी खुशी न्हय बगार जावं दी, तुजी खुशी म्हणलें त्याच प्रमाणे आमचें मागणें जावन आसा. बापा तुजी खुशी जावं दी, आमची खुशी न्हय. आमी सगळ्यांनी परत तुज्या लागीं येवंक, तुज्या लागीं मागोंक आनी आमच्या देदेस्पर जाल्या त्या मोतींक जायतें समाधान दिवंक. हर एका कुटुंबांत एक सोम्या शांती समाधान तांकां दी. जायते जाणी आज उपराटोंक सुरू जाल्यांत, भितर भितर बसोवन जायते जाणांक काडना, जायते जाणांक समाधान ना, जायते जाणांची रारायेचे मोत त्या देखून सगळ्यांक बरेंपण दिवच्या तूं आयिल्लोय. आनी तुज्या आशिर्वादांनी तांकां बरोवंक आमी आमकांच आयतें करता. सम्या सगळ्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो मोगाळ भुरग्यानो जेजूचे आशिर्वाद वर्तें जावन आसा. तेंचो आशिर्वाद आज तूं आमकां दिताय, तेंचो आशिर्वादाचे शिवर आमचे वर वताय. आमकां बरो तेंच तुजें आशिर्वादा आनी तीं सहजापान सम्या आजूय तूं आमचे मदें करताय. सवकासायेन आमकां राखोंक तुवें आदार दिलाय. आमकां राखोन संपूर्ण तरान राखोन रावल्या. सम्या येण्याक तुज्या धनिया, तुजें येणें आमचे मदें जाता आसतना संपूर्ण तरान आमी तुजे थंय एक जातले हांव एकठांय जातले हांव. आनी हो सगळो संवसार तुज्या हातीन दिता हांव. सम्या आमची कसली सूख आसल्यार सगळी बोगसून तुज्या भुरग्यांक जाय जालें बोगसाणें दी. तुज्या भुरग्यांक जाय जाल्यार सवकसाय दी. तुज्या भुरग्यांक तुज्या आमले रक्तांत माक, तुज्या रक्तांत तांकां भिजय. सगळें करूंक तुका सांगता सम्या. आनी खंडीत जावन ह्या वेळा तुजे लागीं विनंती करून मागता तुज्या आमलेक रगत हर एक वायट आसलें, हर एक उणेपण आसलें बर्तिकन दिल्लें जावन आसा. तेंच आमलेक रगत सिंपलाय सम्या हर एकल्याच्या कुटुंबाच्या त्या सांद्यांचेर
हर एकल्या घराचेर हर एकच्या घरा बोवारी हर एका भुरग्याचेर हर एका राष्ट्राचेर आमच्या हर एका देशाच्या संपूर्ण हर एका घरांनी ते मिसळणी जावं दी. सगळे भुंय तुज्या रक्तांत भिजोवन दी आनी नवे साव आमचे थंय उपजोवन दी. सम्या तूं जावन आसाय आमचो आदार, तूं जावन आसा आमचो सर्वस्व, तूं जावन आसा आमचें जिवीत. तेच त्या जिविताच्या जरीक तूं आमकां पायताय, कश्टतना आमकां तुज्या काकुतीन दवरताय. तर सम्या तुजो आदार, तुजो मोग सगळ्या कोरोना पिडेंत वळवळच्या खातीर ह्या वेळा घाल तुजी आशिर्वादां. तुजेत वर्तेपणान तांकां जियोंक शिकय. उणेपण आसल्या कडेन सगळें भरतिकन दी. सम्या खंय निरासपण आसा थंय जायतो बरो वसो उदय, खंय दुबाव आसा, खंय थोडीं सवालां आसात तुज्या त्या अस्तित्वा विशयांत, ती सगळी घाण उडोवन बरेंपण तांचे थंय उपसय. आमकां जाय जालें बुजवण दिवच्याक हर एका पिडेस्ताच्या कटल्या लागीं, हर एका पिडेस्ताच्या घरांत, हर एका पिडेस्ताच्या जिवनांत आनी हर एका राष्ट्राच्या त्या कंदिदुकेंत तूं एक जावन आमची बेसराय उणी कर. आमचे थंय आसलीं कर्गां संपूर्ण दरान निवरय आनी आमकां तुज्या वर्त्या बेसांवाक पावय. आमी सगळीं आतां देवी घालून जेजू लागीं मागया. आमी हाकबोब मारतना तो आयकतालो, कित्याक ताणें सांगलें आसा, इस्रायल परजेची बोब हांवें आयकल्या, तांचे थाळे हांवें आयकल्या, ते तांची दुखां हांवें पळयल्या आनी ती पुसून काडटालो. आज तुमची दुखां मोगाच्या भाव आनी भयणी, तुमचे आवाज, तुमची बोब त्या जेजून आयकल्या. सिनाय पर्वतार सांगलो तो देव, हांव तुजो देव आनी तुमी म्हजी भुरगीं. आज आमकां हांवें सांगता, हांव तुजो देव, हांव तुजे सांगत आसतना संपूर्ण तरान हांव तुका भरतलो त्या आशिर्वादांनी. आनी सगळें मेळे आसली ही भुंय नितळ करतलो. आज मेळी जाल्या, आज गायल्या, आज कश्टांनी भरल्या, पिडेच्या वायरस सगळें ताणें विस्तारला तरी तूं ते संपूर्ण तरान खाण उडयतलो. सम्या आमची काकूत कर, आमकां बक्षी तुज्या मोवाळ्यांत दाळ्यांत काकोतेंत आमकां बर. Yedia voda sacramenta sastang naman koruyam purvilyatya rupam bodlak novioriti adarya sulvon vecha askat vishvyang bavartache boldivya zashem bapak tashen sputak ullasani stutisam padvi mahima sasnak sahasnak yekatalyan arsitaw tuka dogay Spiritan sama-sami nawartaw. आमेन. हे देवा, विचित्र संक्रमित काल तुझ्या कष्टा मरणाद्वारे आमकां नव्या जिविताच्या वाटेक पळयले. कोविड-19च्या ह्या वर्त्या कश्टांत आमी वळवळट आसतना, पिडेंत आमी झंजरल्या, मात्र न्ही आसता दुखांत आमी भरल्या. ह्या वर्ता आमच्या परिस्थितींत तुजी मिसळणी जावनी,
तो आमच्या संगात राव आणि तुझ्या वर्ता काकोतेन आमच्या भुरग्यांक तो पाव जो जियेत आणि राजवड चलयताय ससनाच्या ससना. आमेन. जेजूच्या वरती आशीर्वाद आम्ही घेत असताना सगळे आमचे कष्ट जेजू मुखार आम्ही उसारल्यात. तो आमकां जाय जाल्यार बरेंपण दितालो. आमच्या पिडेक जाय जाल्यार वखद तत्व जावन आसा. ताची आमलीक रगत आमच्या सगळ्या शिरशिरांनी देव दी आणि ताची किरणां आमच्या त्या कुडीर पांकोव दी. ताचे आशीर्वाद आतां आमी घेवया.